mora sola. Alleluia, alleluia, ख्रिस्त मरणांत जीवन झाला आणि ख्रिस्त mora sola. जीवन ख्रिस्तात नेऊच्या गुन्हा येताऊन पातकांच्या देवा सोवे मुनी सुटला उघडल्या तोळे कुड्या मनशांचे प्रकाशात त्या सर्गींच्या जीवन ख्रिस्तात नेऊच्या. Alleluia, alleluia, ख्रिस्त मरणांत जीवन झाला आणि ख्रिस्त mora sola. Alleluia, alleluia, शेवटी लोकांनी वाती पेटोवंक आसात देखून स्वयंसेवकांनी तांच्यो वाती पेटोवन तुमच्या ब्लॉकाक वचून तुमी तांच्यो वाती पेटोवंक कुमो करचे. ते जाल्यार वेग्गी सगळ्यांच्यो वाती पेटोवन जाता. याजक हांगासर येवन दुसरे फावटी आपले क्रिस्ताचो उजवाड म्हणल्या उपरांत स्वयंसेवकांनी तांच्यो वाती पेटोवच्यो तुमच्या ब्लॉकाक वचचे. दुसरे फावटी हांगासर उदकाचो आशिर्वाद जाल्लेंच पवित्र स्नानाच्यो बसवण्यो करूंक आसात. ताच्या पयले वाती पेटोवंक आसात. देखून उदकाचेर आशिर्वाद जाल्लेंच तुमी पास्काच्या वाती तावन स्वयंसेवकांनी तुमच्यो वाती पेटोवच्यो. परतून ब्लॉकाक वचून लोकांच्यो वाती पेटोवंक कुमो करचे. उजयाची रीत आमी हांगासर करता सगळ्यांक दिसचे खातीर. हांगासर वयर आमी करता. तेजे उपरांत वातीचो पुरशांव हांगासर येवन आल्तारीचेर येता. ते दळमनसर काळोख आसतलो उडास वरा. उजयाची रीत सुरू जाल्ले तावन याजक वात कान घेवन हांगासर आल्तारीक येता पर्यंत तिसरे फावटी आपले क्रिस्ताचो उजवाड म्हणटा पर्यंत सगळे लायट्स ऑफ आसता. देखून तुमी गमनान देमचे. तुमच्या हातींनी वाती आसतात. देखून तिसरे फावटी म्हणलें हांगासर लायट आनी बरा ऑन जातले. मोगाच्यानो जेजूच्या जिवनपणाचेर भवर दवरून
ताच्या जीवनपणाच्या दाबाजीक संभ्रमान भाग घेवंक ह्या प्रशांत संजे वेळा आमी हांगासर ह्या उज्या बोवारी एकठांय जाल्या. सगळ्या वर्सांतली पवित्र आनी विशेष रात आयची पास्कांची जागरण. ह्या घडये हांगासर आसची आमी सुभागी. ही रात आख्ख्या संवसारार पवित्र सभा संतोष उल्हासान संभ्रमता. कारण आज सोम्यान पदकाचो काळोख धवडावन आमकां नव्या जिविताच्या प्रकाशभरीत उजवाडाक पावयल्ली भागीरात. निमाण्या ब्रेस्तराच्या संभ्रमा उपरांत निशब्द जाल्ली सगळी पवित्र सभा कालच्या दिसा ताच्या कश्टा मरणाचो मिस्तेर नियाळून हे राती वर्त्या भरवशान ताच्या पुनर्जिवनपणाक राखून रावल्या. आयचे देवस्तुतीची सगळी रीत सुरविल्ल्या क्रिस्तांवांनी जुदेवातावन घेतिल्ली. इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सुटलेले रितीचो उगडास हर एका वर्सा जुदेव प्रजा सगळी रात जागी रावून संभ्रमतली. सोमी परत येतलो, जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक तो येतलो हें सत आमी विसरूंक नजो. आमचें सगळें संवसारी जिवन पास्काची जागरण जायजे. सगळे जिणयेंत ताची वाट पळोवन रावाजे. ताचें मुखामळ आमी सर्वातय सोदिचे. ताच्या पुनर्जिवनपणाचो उजवाड आमच्या जिविताद्वारी हेरांक प्रसार करून ताच्यो जिव्यो साक्षी आमी जायजे. सोम्या सांगी सासनाक जियोनच्याक ही जावन आसा आमकां आसची एकच वाट. ही वाट आमी सोमकूंक ह्या पवित्र रातीच्या देवस्तुतेंतावन प्रेरण मेळोवंक मागया. आयच्या देवस्तुतेंत 4 भाग आसात. उजवाडाची रीत, उज्याचेर आशिर्वाद आनी पास्कांचे वातीची तयाराय. देवाच्या शब्दाची रीत, पवित्र स्नानाची रीत, उदकाचेर आशिर्वाद आनी पवित्र स्नानाची नवसरणी. येवकारिस्ताचो संभ्रम. पयलो भाग, उजो आनी उजवाड. उजवाड जावं हें देवान उसरलेलें पयिल्लें उतर. त्या वरवीं एके सुंदर सृश्टीचो आरंभ जालो. मनशाच्या पदका वरवीं संवसार भ्रश्ट जालो आनी अंधकारान बुडलो. तरी आपले सासनीक येवजणेखाल देवान आपल्या एकल्याच पुताक धाडलेले वरवीं ताच्या मरणा आनी जिवनपणाद्वारी आमी उजवाडाची भुरगीं जाल्या. आतां सोलोवची उज्या उजवाडाची विधी हो वर्तो गूट आटापता. नव्या उज्यातावन पेटोवची पास्काची वात जीवन जेजू क्रिस्ताचो संकेत जो आमची जिणी उजवाडायता. पास्काचे वातीर कुर्सा रुपार कोणसोवचे 5 दुंपा खिळे जेजून आमचे सोडवणे पासत सोंसुल्ल्या कश्टा मरणाचे गुर्त. वातीर कांतोवची सालत्या वर्साची इसवी जेजू काल, आज आनी सदांकाल इतिहासाचो केंद्र म्हूण पासारता. देखूनच आपले क्रिस्ताचो उजवाड म्हूण म्हणयाऱ्यान करचे पासारणेक देवाचे व्हड उपकार म्हूण उद्गारचे अर्थ बरीत. पास्काचें गीत हो मिस्तेर सविस्तर वर्णिता. तर ह्या सगळ्या भागांत आतां आमी भक्तीपणी वांटो घेवया. लाइट ऑफ करें ना, लाइट ऑफ करें. Then once the light is switched off, on the
ह्या भोव पवित्र राती जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जालो. देखून ह्या राती पवित्र सभा अख्ख्या पृथ्वीमेर शिंपडलेल्या आपल्या भुरग्यांक सगळीं सांगाता मेळून जागी रावन आनी मागणें करूंक आपयता. मरणांतलो जीवन जावन जेजून मरणाचेर जैत वेलें हें ताचें पास्क. ताच्या पास्काच्या जैतान आमकांय वांटो आसा. तर देवाचें उतार आयकून आनी जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा सुकूट संभ्रमून सोमयाच्या पास्काचो आमी आतां भक्तीपणी उगडास करुया. हे परी ताच्या जैतान आमकां वांटो मेळटलो आनी ताच्या सांगाता देवा सोबे आमी जियोंक पावतल्या. हो आमचो थीर बरवसो. उबे रावया. प्रार्थुया. देवा तुज्या पुता वरवीं तुज्या परजळाचो उजो बावट्यांक तुवें दिलाय. हो नवो उजो पवित्र कर आनी ह्या पास्काचे परबे वरवीं आमच्या काळजांनी सर्गाचे हत्रेक पेटय आनी निर्मळ मनाची आमकां करून ससनाच्या परजळेचे परबेक आमकां पावय. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. hand here. क्रिस्त काल आनी आज, आरंभ आनी शेवट, आल्फा आनी ओमेगा, आनी शेकते ताचेस. ताकाच महिमा आनी रास पदवी ससनाच्या ससनाक. आपल्या पवित्र आनी महिमेवन गाया वरवीं जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. आमेन. उसवाड महिमेन जीवन जाल्ल्या क्रिस्ता जेजूचो धवडोंक काळोख अंधकार आमच्या काळजां मोतींचो. वॉलिंटियर्स दुसरे फावटी म्हणटाना वॉलिंटियर्सांनी थंय येवचें.
मधल्या स्टेजीच्या मॅटाकडे. आपले क्रिस्ताचो उजवाड देवाचे ओडोकार आपले क्रिस्ताचो उजवाड देवाचे ओडोकार वारें आसा देखून हात आनी धरण सवकास वाती पेटया. स्वयंसेवक ल्हव ल्हव तुमच्या जाग्याक वसा. स्वयंसेवक तुमच्या जाग्याक वसा. स्वयंसेवक वेगवेगळी वात पेटोवन तुमच्या जाग्याक वसा. तुमच्या ब्लॉकाच्या लोकांच्यो वाती पेटया. तुम्ही पेपर ग्लास जाला जाल्यार सतराय करा. नीट धरा वात नाजाल्यार पेपरा लोट्याक उजो लागता. सतराय करा भुरगीं. तुम्ही पेटयले वात पास्काचें गीत गायतात ते आखेर जाता पर्यंत पेटोवन धरचें. स्वयंसेवक वेगवेगळी तुमच्या ब्लॉकाक वसा नाजाल्यार लोक राखतात. आमसर करनाकात सकाळचे पेटता म्हणसर आमी वेट करता. इल्लें वारें आसा. इल्ली सोंसणी काय सांबाळा.
लागी असलेल्या एकामेकाक वाती पेटोवंक कुमक करा. आपले क्रिस्तासो उजवाड देवाचे ओढोकार. लाईट ऑन कर. आता ख्रिस्ताच्या म्हणयाऱ्याचो प्रतिनिधी पास्काची महास्तुती गायता. या परगटनेक पास्काचें गीत म्हणटात. ह्या गीतान सोम्याच्या जैताची खोबार आटापून आसा. अशें आदी मागा उजवाडाचो खांबो इस्रायल परजेक वाट व्हरतलो. तशें मोर्नाचेर जैते वंच जावन उठलोलो जेजू क्रिस्त मनशा कुळाक वाट व्हरता. हातांत जळच्यो वाती घेवन पास्काची महास्तुती गायतना त्या उतरांक चित दिवन आयकोवचें. गीत जातस वात पालवोवची. उल्हास करा तुम्ही सर्गींच्या देवदूतानो, सुमेस तुम्ही देवाच्या म्हणयाऱ्यानो. उल्हास करा तुतुरी वाजोवन दी, वोडारायाचें जैत केलां देखून ताणें आमची सोडवण. संतोषुंदी पृथ्वी येद्या वडा जळोखान थळथळची, आणि ससनाच्या रायाच्या प्रकाशान परजळची. जणा जावं दे ती पूर्ण गेल्या म्हणून काळोख सगळ्या संसारा वयलो. आणि तूं आमचे मते क्रिस्ताचे पवित्र सभे इतल्या वरत्या उजवाडाच्या किरणांनी तुका नेटयला आसतना तुवें संतोष पाव. आणि येद्या व्हड्या जोम्याच्या उल्हास बरी ताळ्यान गाजोवन दियाता तुजें देवाळ. आणि तुम्ही मोगाच्या भाव भयणीनो, या पवित्र खंडाच्या विचित्र परजळ भोवती जोमो जाल्ल्यानो म्हज्या सांगात मेळून मागा म्हणून हांव प्रार्थिता. दयासर पोदवेदारा देवा बापाची, पुरतो ना फोजल्ल्याक म्हाका लेवितांचे मेळीन काण घेवंक दया केलो तो देव. वो तूं मुजेर प्रकाश आपल्या उजवाडाचो, आणि लाबो म्हाका सकत गांवच्याक स्तुती आवातीची. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता मोरिफात, जो देव जावन आसा आणि ताचे सगळे पवित्र स्पिरिताच्या एकवटान जियेता आणि रास करता ससनाच्या ससनाक.
आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. करेन्स ते वसबी आणि नीती प्रकार अदृश्य देवा बापाक सर पदवेदाराक आणि ताच्या एकल्या जनीत पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सौम्याक काळजाचे आणि मोतीचे सगळे सक्तेन आमचे ताळे उबारून नावाडचे. ताणे आमचे वस्तूत आपल्या ससनाच्या बापाक आदांचे ऋण फारीक केले आणि आमच्या मोगा पुसत विकरायल्या आपल्या रक्तान पुरविल्या पातकासो अपराध पुसून काढलो. कित्याक ही जावन आसा ती पास्क परब जे करी शेळी जिवेशी मारतात आणि रक्तान तिच्या भावार्थांचे दारवून पवित्र जातात. ही ती रात जेदवा दिमाग आमच्या पूर्वजांक इस्रायलीच्या भुरग्यांक इजिप्तांतले भायर काडून थांबड्या दर्यांतल्यान पाय भिजय नासतना उतराशे केले. ही ती रात जेदवा उजवाडाच्या खांब्यान दुष्ट संसाराच्या खोटेपणा तावन आणि पातकाच्या काळोखातावन विंगड करची कुरपा पाटी जोड दिवची आणि 24 जणांचे सभेक मेळोवची. ही ती रात जेदवा क्रिस्त तोडून सांगले मोरनाच्यो फोडांतलो उठलो जय तेवोन नासलो कसलोच फायदो आमी जल्मोन केली नासली जाल्यार ताणें आमची सडवण. कितली विचित्र आमचे तें तुजी काकूत तुजी दया. कितलो चितना व्हरतो तुजो मोग सोडूनच्या खातीर गुलामांक दिलोय तुवें तुज्या पुताक. नी जाय की गरजेचें पाताक तें आदावचें क्रिस्ताच्या मोरणान पुसून काडलां तें. बागी तो अपराध ते देवड्यान तितल्या उतीम सरुणदराक जोडूंक फावो जाल्लो. बोरीस बागी रात ती क्रिस्मोदांतलो जीवन जाल्लो वेळ आनी घडी जणा जावंक बोगयली ती. ही ती रात जीचे विशयन बरोवन आसा. रात दिसा बरी प्रकाशतली आनी म्हज्या संतोषांत रात आसतली दिसातली. कारण या राती लाभचें पवित्रपण खोटेपण धांवडायता अपराधून काडता सुकोवन फोडलेल्यांक नेणटेपण पाटी दिता आनी रडतेल्यांक बुजयता. द्वेष ती धांवडायता समाधान थीर करता आनी पदवेदारांक खालतीमान घालूंक लायता. या पासोत ओपून घे ये भगवंता बापा. ही रात फोव केल्ल्या गरगा जावन तुजे पवित्र सभेन आपल्या मणेऱ्यांच्या हातांनी भेटोवचे. या जळच्या खेळाचे संजेचे बलिदान मुसाच्या वावरान खेळल्या. या मेणाच्या वातीची सब्रमीक भेटवणी देवाच्या मनाक या जळच्या उजान पेटोवच्या. या मेणाच्या कांब्याची स्तुती आमी आयकाली. हे खेळ विभागसून वांटले जाल्यार
उजवाड तसो उणो जायना कित्याक माय मुसन उत्पन्न दिल्ल्या या मोलादीक वातीचें कडचें मेण ताका पोस दिता. ये निजायकी भागीराथी इजिप्त घरांक लुठुल्ली हेब्रेवांक ग्रेस केल्ली रात सर्गाक आनी संवसाराक देवाक आनी मनशाक एकवट केल्ली. देखून येसुम्या तुज्या नांवाच्या मानाक पवित्र केल्ली ही वात हे रातीचो अंकार नाश करच्या खातीर कळनासतना पेट म्हूण आमी तुजे लागीं प्रार्थिता. स्वादीक आनी मानवाची काणीक जावन तूं ती ओपन घे आनी सर्गीच्या दिव्या संगता उजवाड तिसो बरसोन दी. फांत्याचे नेकित्र उदेवून येताना ही वाट जोडोवन आसची ताका मेळोन दी. फांत्याचे ते नेकित्र हांवें म्हणचे जे नेणा अस्तम नेकित्र ते लिमांतोन फाटी येवन मनशा कोळाचेर शांत प्रकाश फांकयले. देखून येसुम्या आमी तुजे लागीं प्रार्थिता. हे संतोषाचे पास्क परबे खाली समाधानाचे दीस आमकां तूं लाबय. आमकां तुज्या सेवकांक आनी समेस्त क्लेरिकांक आनी तुज्या भक्तिवंत लोकसभे आमच्या भोव भाग्यवंत बापा लियाव सौदव्याक आनी आमच्या बिस्पा पिटर पॉलाक कळनासतना राख आनी सलय आनी सांबाळ. आमचेर सरकारी अधिकार चलयतल्यांचेर तुजी दया दिश्ट घाल आनी तुज्या उतरावरत्या बरेपणाच्या आनी दयेच्या देण्यान तांच्यो आलोचन्यो नितीचे आनी शांतपणाचे वाटेक भरती. अशें तांची संवसारी वाट आखेर जातस तुजे प्रजे समेत सर्गीच्या माय गांवाक ताणी पावा शेंकर. त्या सामच्या सुम्या तुज्या पदा जेजू क्रिस्ता मरिफात जो देव जावन आसा आनी तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. तुमच्या वाती पलवया आनी बसा. आयच्या संभ्रमाचे आमिसाची तेसावा अर्जुन आनी जानीस डिसोजा एफ डिसोजा अँड सन्स 30व्या वर्साच्या संभ्रमा खातीर रोजमेरी आनी तावरो आनी कुटाम एडवर्ड डिसिल्वा आनी कुटाम मायकल आनी लॉर्ना रॉड्रिगस तशेंच सर्व मुर्दोमाच्या आनी दानीच्या तेसावा इराद्या पासत हें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटयता. आतां दुसरो भाग देवाच्या शब्दाची भक्त. देवाच्या शब्दाची भक्त पास्काचे जागरणेची बुन्याद. पवित्र पुस्तकाच्या वाचपा मारिफात देव ताचें बाचावेचें योजन आमकां उगडापें करता. देवाच्या शब्दाचे भक्तीन आज 3 वाचपां पोरण्या सल्ल्यांतलीं आनी 2 वाचपां नव्या सल्ल्यांतलीं विंचून काडल्यान. पयलें वाचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें काडलां. ह्या वाचपान आब्राहामाचो विश्वास भावार्थ त्याग आनी सॅक्रिफीस वर्णिला. देवान विचारतना आपल्या एकल्याच पुताक बली भेटोवंक सयत तो फाटीं सरलो ना. देवाचो मोग आनी ताका काल जावचें कितें आनी कशें म्हणलें आब्राहाम आमकां शिकयता. तें चीत दिवन आयकुया. उपरांत सांबाळून धर तूं म्हाका देवा हें किर्तन आमी गावया. किर्तन जाल्लेंच
याजक मागणे म्हणटा मागणे भक्तीन आयकुव्या आणि आखरेक आमेन म्हण व्हडल्यान जाप दिवया. उभी रावात. भाऊ मोगाच्या बाबा बहिणीनो, दबाजीक जागरण आम्ही सुर केल्या. आता शांत काळजांनी देवाचे उतर ऐकूया. पूर्वीच्या काळार देवान आपले परजे कशे सोडायली आणि आतांच्या काळार आपल्या पुताक आमचो सोडवूनदार जावच्या कसो पाठयलो ते आमी ध्यान मनी निहाळून आणि हे पास्काचे संभ्रमणेंत आमचे भितर सुरू केले सोडवणेचें काम आमचो देव संपूर्ण पावो म्हूण मागुया. एक घडीभर मौन रावन आमी मागया. प्रार्थुया. भोव वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझे भुरगे जावचें देणे तूं मनशाक दित आसाय आणि असो तुझे बसवणेच्या भुरग्यांचो अंक सगळ्या संवसारार वाडयत वेताय. तुवें सपूत घेवन उतर दिलाय त्या प्रमाणे ह्या पास्काच्या गुठा वरवीं तुझ्या साकरा अब्रामाक सगळ्या परजांचो बापोय करताय. तर सगळ्या लोकांक तुझ्या मोगाच्या आपोवण्याक पाळो दिवंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवें. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी देवान अब्राहमाची परीक्षा केली. ताणें ताका उलो मारलो, अब्राहम. अब्राहमान जाप दिली, आबले हांव हांगा आसा. देवान म्हळें, गे तुज्या पुताक, तूं मोग करताय त्या तुज्या एकल्याच पुताक इजाकाक आनी वोस मोरिया गांवाक. थंय हांव तुका दाखयतलो त्या दोंगरार म्हाका ताचो यज्ञ भेटय. दुसऱ्या दिसा सकाळीं अब्राहम उठलो आनी ताणें आपलें गाडू आयतें केलें. आपल्या दोगा साकरांक आनी इजाकाक ताणें आपणा संगी घेतली. होम बली भेटोवंक लांकूड ताणें फोडलें आनी देवान दाखयल्ले सुवातेक तो भायर सरून गेलो. तिसऱ्या दिसा अब्राहमान आपले दोळे उबारले आनी ती सुवात पयसतावन ताणें पळयली. तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकरांक सांगलें, गाडवा सांगाता तुमी हांगा रावा. हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता आनी उपरांत तुमचेशी फाटीं येता. अब्राहमान होम बली भेटोवंक लांकूड घेतलें आनी ते इजाकाच्या खांद्यार दिलें. आपल्या हातांत उजो आनी सुरी घेतली आनी दोगी सांगाता मुखार समकाले. मुखार वता आसतना इजाकान आपल्या बापाय अब्राहमाक उलो केलो, बापा. कितें पुता, ताणें विचारलें. इजाकान म्हळें, आबले उजो आनी लांकूड हांगा आसात, पूण होम बली भेटोवंक शेळी खंय आसा? अब्राहमान जाप दिली, होम बलयेक शेळी देवच पळयतलो. आनी ते दोगी सांगाता मुखार समकाले. अशें ते देवान दाखयल्ले सुवातेक येवन पावले. थंय अब्राहमान एक वेदी बांदली आनी तिचेर लांकूड मांडलें. आपल्या पुताक इजाकाक ताणें बांदलो आनी वेदीचेर लांकडा वयर दवरलो. उपरांत अब्राहमान आपल्या पुताक जेवशी मारूंक हातांत सुरी घेतली. तेन्ना सर्वेस्पराच्या दुतान सर्गार्तावन उलो मारून म्हळें, अब्राहम, अब्राहम. ताणें जाप दिली, आबले हांव हांगा आसा. दुतान म्हळें, भुरग्याचेर हात उखल नाका आनी ताका कांयच वायट करिनाका.
तूं देवाक भियेताय म्हूण आतां म्हाका समजालें. कित्याक तुज्या एकल्याच पुताक देवाक भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय. तवळ आब्राहामान आपल्या भोंवती दिश्ट घाली आनी ताचे फाटल्यान एक झिलकोटांत शिंगा शिरकोवन आसलेलो एक बोकरो ताणें देखलो. आब्राहामान वचून त्या बोकऱ्याक धरून हाडलो आनी आपल्या पुता बदलाक ताची होमबली भेटयली. आब्राहामान त्या जाग्याक यावे इरे म्हणून नांव दिलें. देखून आज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार सर्वेस्पोर आपणाकच पळोवंक दिता. सर्वेस्पोराच्या दुतान सर्गार्थावन दुसऱ्या फावटी आब्राहामाक उलो कर म्हणलें, म्हज्याच नांवान हांव सापूत दितां अशें उलयता सर्वेस्पोर. तुवें हें केलें देखून आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सरलो नाय देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी मोळबा वयल्या नेकेत्रा परी आनी दर्याच्या वेळेर आसलेले रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो. तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी देखून तुजे संतते वरवीं संवसाराच्या राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो. देवाचें उतर हें. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवन पात्र. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. तो सर म्हज्या उजव्याक आसा तर हांव केदींच हालचो ना. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. देखून म्हजें काळीज उल्लसता, म्हजो आत्मो दोसकायेन उमळटा. म्हजी खोड लेगून सवस्तकायेन जियेता. कित्याक तूं म्हाका पातळान सांडचो नाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ताक कुसडाय देखून दिवचो नाय. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे सत्रे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचे सूख. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. सांभाळदर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेलां. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, मनशाक रचोन तुवें एक अजाप केलें
आनी ताका पातकांतलो सोडून अदीक व्हड हाजाप तुवें केलें. पातकाच्या बलोवण्याचेर गिन्यानाच्या उजवाडान झूज करूंक आमकां बळ दी आनी ससनाच्या संतोषाक आमकां पावय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. दुसरें वाचप निर्गमन पुस्तकांतावन विंचून काडलां. इस्रायल परजा तांबडो दर्यो उतरोवन भासायल्ल्या गांवाक पैन केल्ली महात कार्यां आतां आयकोव्या. वाचपा उपरांत आपले विशेष पदवेन इस्रायल लोकांक बाचाव केल्ल्या आनी आमकां बाचावी दिवच्या देवाक हरसून गावया किर्तन सर्वेस्पराची कीर्त गावया. किर्तन जाल्लेंच याजक मागणें म्हणटा. मागणें भक्तीन आयकोव्या आनी आखरेक आमेन म्हूण व्हडल्यान जाप दिवया. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. सोरेस्परान मैजेक म्हळें, तूं म्हाका कित्याक बोब मारताय? इस्रायलितांक पैन फुडें व्हरूंक सांग. तुजी बेटकाटी उबार, तुजो हात दर्याचेर विस्तरून धर आनी दर्याचे 2 वांटे कर. अशें इस्रायलितां दर्या मदें सुक्या धरणी वयल्यान चलतलीं. आबळे, हांव इजिप्तकारांचें काळीज दारूण करतलो आनी ते तुमचे पाड धरून येतले. आनी हांव फराव्याचेर आनी ताच्या फौजेचेर, ताच्या रथांचेर आनी ताच्या घोडसवारांचेर जैत व्हरून म्हजी महिमा दाखयतलो. जेन्ना फराव्याक, ताच्या रथांक आनी ताच्या घोडेसवारांक म्हजी महिमा दाखयतलो, तेन्ना हांव सोरेस्पर म्हूण इजिप्तकार वळखतले. इस्रायलितांचे फौजे मुखल्यान वेतलो तो देवदूत आपलो जागो बदलून तांच्या फाटल्यान येवन रावलो. तशेंच कुपाचो कोंबोय मुखल्यान वेतलो तो फाटल्यान येवन रावलो. अशें तो कांबो इजिप्तकारां आनी इस्रायलितां मदें आसलो. राती तो कुपाचो कांबो इजिप्तकारांचेर काळोख घालतलो आनी इस्रायलितांचेर उजवाड फांकयतलो. अशें रातच्या वेळार तांकां एकामेका लागीं सरूंक जालें ना. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो. सोरेस्परान सगळी रात उदेंतीतावन एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 वांटे जालें. इस्रायल परजा सुके धरणी वयल्यान दर्यान भितर सरली आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले. इजिप्तकार तांची वाट धरून आयले. फराव्याचे सर घोडे, ताचे रथ, ताचे घोडेसवार तांच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या फऱ्यार सोरेस्परान उज्याच्या आनी कुप्याच्या खांब्यातावन इजिप्तकारांच्या फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दुस्पटायले. तांच्या रथांची चाकरां ताणें रोंबायलीं आनी तांकां फुडें वचूंक कस मारले. तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हळें, आमी इस्रायलितांतावन पळोवन धांवया, कित्याक सोरेस्परूच तांच्या पक्षान इजिप्तकारां विरोध झुजता. सोरेस्परान मोइजेक म्हळें, तुजो हात दर्याचेर विस्तरून दवर आनी उदक परतून इजिप्तकारांचेर, ताच्या रथांचेर, तांच्या घोडेसवारांचेर येवन पडटलें. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तरून धरलो आनी सकाळ येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटीं आयलो. पळून धांवले इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सोरेस्परान तांकां दर्या मदें जडून उडयलें. उदक फाटीं आयलें आनी इस्रायल तांची पाड धरून
दर्यान भितर सरले फराव्याचे रथ आनी ताचे सगळे फौजेचे घोडे सवार आनी तांतूंत बुडले. कोणूच एकलो वांसून उरलो ना. पूण इस्रायल पर्जा दर्या मध्ये सुके धरणी वयल्यान चलून गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले. त्या दिसा सरस्परान इस्रायल पर्जेक इजिप्तकारांच्या हातांतली निवारली आनी तांणी दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पळयली. सरस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्लीं कृत्यां इस्रायलितांनी देखली. लोकांक सरस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आनी तांणी सरस्पराचेर आनी ताच्या सेवका मोइजेचेर फातयेनी दवरली. तेन्ना मोइजेन आनी इस्रायलितांनी सरस्पराक हें किर्तन गायलें. सरस्पराक हांव किर्तन गायतां, कित्याक महिमेवोन ताचें जैत. घोड्याक आनी घोडेसवारांक उडयल्ल्यान ताणें दर्यांत. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. Săvesporații chip gavia, mai meun zăitane zodla. Săvesporații chip gavia, mai meun zăitane zodla. Ha săvesporații chip gaita, कित्याक महिमेवोन सैताणे जोडला. घोड्या खानी घोड्या सवारा दर्यान ताणे शेवटिल्या. सर्वेस्परस मोचे बोल आनी मोचे त्राण. तो मोसो तारो, तो मोसो देव, ताका हांव वागणटा. मोच्या बापायचो देव तो, ताका हांव नावाडटा. सर्वेस्पराची गीत गावया, महिमेवोन सैताने जोडला. सर्वेस्पोये झुजारी, वय सर्वेस्पोताचे नाव. फाराव्याची रथांनी ताची पोस दर्यान ताणे शेवटिली. घटमोटाचे घोड्या सवार तांबड्या दर्यान द्रासन मेले. सर्वेस्पराची गीत गावया, महिमेवोन सैताने जोडला. दर्याच्या गोंडायांनी तांकां वेडो घालो. पात्रा पोरी ते तळा पोरयान पावले. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा आपले पदवेन महिमेवोन जाला. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा दुस्मनांक पाडाव करता. सर्वेस्पराची गीत गावया, महिमेवोन सैताने जोडला. येवका दिवन तुजे पोरचे भितर गे. तुज्या स्वंत पर्वतार तांकां दुरोय. वय तेच ते पवित्र स्थान सर्वेस्परा. तुज्या हातांनी तुवें स्थापलेली ते सर्वेस्परास वळसयतलो. ससनाच्या ससना.
सर्वेस्पराची गीत गाऊया, महिमेवान सैताने सोडला. सर्वेस्पराची गीत गाऊया, महिमेवान सैताने सोडला. प्रार्थूया. देवा आमच्या बापा, तुझी आदली विजमिता आमच्या काळार आमच्या दोळ्या मुखार परजळतात. तुझ्या उजव्या हाताच्या बळान एके परजेक पिडा पेट दितल्या फरव्याच्या हातांतली तुवें सोडयली. तेंच अजाप आता नव्या जल्माच्या उदकान सगळ्या परजांक सोडवून दिवन तूं राखताय. तर आख्खे प्रथमेच्या सगळ्या मनशांक बबरतान अब्राहमाची बरगीं जावंक आनी वेंचलेले परजेचे वडवेक जोडूंक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवें. इसाई या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले हे तिसरे वाचप. जिविताचे जरीक ताणयतेल्यांक मुजे सरशी येया आनी फुंक्याक खाया पियेया म्हूण उलो दिता. सर्वेस्परा सरशींक गेल्यार तुमी जियेतेल्यात आनी ससनाक बाळटा तसलो सल्लो हांव तुमचे लागीं करतलो म्हूण परगडटा. वाचपा उपरांत सोडवणेचे झरींतले संतोशान तुमी उदक काडतेल्यात म्हणलें किर्तन गायतेल्या. किर्तन जाल्लेंच याजक मागणें म्हणटा. मागणें भोगतीन आयकुया आनी आखरेक आमेन म्हूण व्हडल्यान जाप दिवया. तें प्रार्थन जाल्ल्या तक्षण जेजूच्या जिवंतपणाचो संभ्रम पासारून महिमा देवाक म्हणलें गीत आमी गावया. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया, तुमचेकडे दुडू ना तरी येया. दुडू नासता विकते घेया आनी खाया. येया फारीक करी नासता दाका सरो आनी दूध विकती घेया. पोषण दिनांत त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू कित्याक खर्चितात? तुमकां दादोशी करिनांत त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात? सत्रायेन मुझे आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें आनी पक्वानां खावन तुमी दादोशी जातेल्यात. कान दिवन आयका आनी मुजेशी येया. आयका आनी तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो. पळया, लोकां पासत हांवें ताका साक्षी करून दवरला आनी राष्ट्रांचो फुडारी आनी अधिपती केला. तूं वळखनाय त्या राष्ट्रांक तूं आपयतलोय. तुका वळखनांत ती राष्ट्रां तुजेशी धांवून येतली. सर्वेस्परा तुज्या देवाक लागून हें घडटलें. कित्याक इस्रायलाच्या पवित्र देवान तुका महिमेवंत केला. सर्वेस्पर मेळटा तेदना ताका सोदा. तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा. खटो मनीस आपली वाट सांडून आनी नश्ट मनीस आपली चिंतना सोडूं.
सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी येवं, आमच्या देवाशी तो येवं, कित्याक ताचे कडे आसा भरपूर बोगसणे. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मळब प्रत्वेतावन वयर आसा तितले म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. कित्याक जशे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंप्याक बी दिवंक आनी जेवतल्याक जेवण दिवंक, भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतून किरलोंक लायतात आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वसनांत, तशें म्हजे तोंडांतले भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी पाटी येना. बगर म्हजी खुशी पाळटा आनी जें कितेंय करूंक हांवें ताका धाडल्लें तें सगळें करता. देवाचें उतर हें, प्रार्थूया.
Czerwiec sesnacia dewa आमच्या दयाळ बापा तू एकलोस संसाराचो बरवोसो या पास्क परबे समयार आमी समरमताव तें गुट तुझ्या प्रभाद्या वरवीं तुवें परगट केलें तुझ्या आदारा शिवाय कोणाच्यानच सुगणे जिनियेचे वाटेन फुड सरोंक जायना देखून नवे जिनियेचे अत्रेक आमच्या काळजांनी वाडय आणि तुमचो ते अत्रेक बागय या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवें महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी शांती मुंशा संसारी शांती मुंशा संसारी शांती मुंशा संसारी सर्वेस्पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी शांती मुंशां संसारी शांती मुंशां संसारी शांती मुंशां संसारी सौम्या जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फुरता सौम्या देवा देवाचे शेडे तू संसाराचे पाप काढता आमची काबूल कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी महिमा देवा पुंसर्गी शांती मुंशां संसारी शांती मुंशां संसारी शांती मुंशां संसारी नित्य पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाची महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर Prastujem. बाप मेलविन पिंटो पासत आमी मागया तशेंच एका वर्साचें भुरगें फाटल्या 4 म्हयन्यांतावन काळजागातीच्या पिडेक ओळख जावन आस्पत्रेंत आसा त्या भुरग्याच्या भलायके पासत आमी मागया देवा आमच्या सर्व पदवेदार बापा महिमेन पुन्हा जिवंत जाल्ल्या तुझ्या पुताचो प्रकाश ये पवित्र रातीचेर तूं फांकयताय आमकां तुजें भुरगीं करता तो मोगाचो आत्मो तुवें आमकां दिलाय तुझ्या एका कुटुंबाच्या नव्या पुता दुवांच्या काळजांनी रावून तो तांकां आत्म्या कुडी सयत पवित्र करूं अशें ते निर्मळ काळजान तुजे साखरे करूंक फावो या आमी मागता आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी रातभर चलयता
ससनाच्या ससना. क्रिस्ताच्या जिवंतपणाची सकत बघूंक पावलो सांग पाऊल. पवित्र स्नानाच्या संस्काराचो गूढ अर्थ नव्या सल्ल्यातावन विंचलेल्या या वाचपांत विवरिता तें आयकोव्या. वाचपा उपरांत उबे रावन संतोषान आनी भक्तीन हालेलुया किर्तन गायतल्या उपरांत सोम्याच्या जिवंतपणाचे गडीत लुकाच्या वांजेलातावन आयकतल्या. सा पावलोन रोमागारांक बरयल्या पत्रांतले वाचप. भावां भयणीनो, क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान मेळचे खातीर आनी पवित्र स्नान घेतले तवळ ताच्या मरणांती एकवट जावचे खातीर आमी स्नान घेतलें. हें तुमी नेनात? तशें आसता बापाचे महिमे बरेत सक्तीन क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. तेच परी आमी नव्या जिवितांत चलचे खातीर आमच्या पवित्र स्नाना मारिफात आमकां क्रिस्ता सवें निके पिल्यान आनी ताच्या मरणांत वांटेली केल्यान. कित्याक तो मेलो तशें ताचे सवें एक जावन आमी मरूं जाल्यार ताच्या जिवंतपणांती आमी भागीदार जातल्या. पातकी कुडीचो नाश करचे खातीर आनी ह्या फुडां आमी पातकाचे गुलाम जायना जावचे खातीर आमचे आदले सैब क्रिस्ता सांगाता आमी कुरसायलां म्हूण आमी जाणाव. कित्याक मेल्या उपरांत एक मनीस पातकाच्या बातमासांतलो सुटता. आमी क्रिस्ता सांगाता मेल्या जाल्यार तशेंच क्रिस्ता सवें जियोंकी पावतल्या म्हूण आमी सतमानता. क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवान जाला, तो परत्यान मोराना म्हूण आमी जाणाव. मरणाक ताचे वयर ह्या फुडां कसलीच पदवी ना. तो मेल्ल्यान ताचेर पातकाक कसलोच अधिकार ना आनी तो एकच पावटी मेलो आनी आतां आपली जिणी तो देवा पासत जियेता. तशें तुमी पातकाक मेल्यात आनी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान देवा खातीर जियेतात म्हूण समजून घेया. देवाचे उतार हें. ताची विश्वासी दया सासनाक बाळता तर इस्रायल ताका वाकडून म्हणो तासो विश्वासी मोग सासनाक बाळता. ताच्या उजव्या हातान महत्कार्या चलयल्या. हांव मोसुना हांव जिवंत रावतलें
आणि सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यावर नितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. बांधप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांधपाचो मूल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी थटक जाता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या. साबतची रात उतरून आयतराचें फांतें जाताना मोरी मागदलेन आनी ती दुसरी मोरी फोंडाक भेट दिवंक आयली. तवळ एका आसताने व्हड बोईंग कंपनी जाली. सोमयाचो एक दूत सर्गीन तावन देवलो आनी समाधी सरशी येवणो शिळां लोळोवन ताचेर बसलो. ताचें स्वरूप जगलण्या बरी परजळतलें आनी ताचें वस्त्र हिमा बरी धवें आसलें. ताका पळोवन पाऱ्यागार भियाण तरतरले आनी मेल्ल्या बरी पडले. पूण दुतान स्त्रियांक धैर्य दिवन म्हळें, तुमी कांय भियोवची गरज ना. तुमी कुर्सायिल्ल्या जेजूक सोदतात तें हांव जाणा. तो हांगा ना. ताणें सांगलेल्या प्रमाणे ताका जिवंत उठयला. येया, ताका निकेपिल्ली सुवात पळया आनी बेगीन वचून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आतां तो तुमच्या फुडें गलिलयाक वेता आनी थंय तुमी ताका देखतल्यात म्हणून ताच्या शिसांक सांगा. होच हांवें तुमकां दिवचो आसतलो संदेश. इतलें आयकून त्यो स्त्रियो अर्दें भियान आनी अर्दें संतोशान म्हणले बरें सामाद येतावन शिसांक खबर दिवंक धांवा धांवी गेल्यो. तेदो एका आसताने जेजू तांकां मुखार मेळ्ळो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. तितल्यार त्यो लागीं सरल्यो आनी ताचे पांय धरून तांणी ताका नमस्कार केलो. तवळ जेजून तांकां सांगलें, भियेनाकात. वसा आनी म्हज्या भावांक गलिलयाक वचोंक सांगा. थंय ते म्हाका देखतले. देवाचे उतर हें वागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो भयणीनो भुरग्यानो, आमची सडावत दियेसीजेंत आमची इस्कॉलां इगर्जे लागींच आसात. प्रत्येक जण प्रायमरी इस्कॉलां इगर्जेच्या लागसार इस्कॉलां आसात आनी ह्या इस्कॉलांतलीं भुरगीं क्रिस्तांवां जावं दी अक्रिस्तांवां जावं दी दनपारां जेवण जाल्या उपरांत इगर्जेक भेट दिवची ती सवय आसा, आजुनी आसा. दनपारां जेवण जाल्या उपरांत
एक फावटी अशें घडलें, हायस्कुलाची भुरगीं दोगां फ्रेंड्सां इश्टिण्यो, एका क्रिस्तांव आनी एक क्रिस्तांव भुरगीं दोगांय दनपारां जेवण लागशिल्ल्या त्या इगर्जेक गेलीं खंय. आनी थंय वचून आल्तारी मुखार दोगांय दिंबयेर पडलीं. क्रिस्तांव भुरगें मागोवन आसलें, क्रिस्तांव भुरगें तिसी निसीन पळोवन मुखार आल्तारीर कुरीस आसलो, कुर्सिफिक्स आसली. ते पळोवन लोक त्या क्रिस्तांव भुरग्या लागीं म्हणालें खंय, तुमचो देव असहायक, तो कुर्सार मेला, तो सत्यवंत न्ही, तो बळवंत न्ही. आमचे देव जाल्यार आमकां भें चड. ते बळवंत, दे आर पॉवरफुल, सत्यवंत. आनी इतलें म्हणलेंच हें भुरगें, क्रिस्तांव भुरगें पळयतना वय जेजू कुर्सार मेला. पूण तो पास्काचो काळ जाल्ले वरवीं आल्तारी सायडीक बगलेक जिवंत जेजूची इमाज आसली. तक्षण त्या भुरग्याची दिश्ट त्या जिवंत जेजूच्या इमाजेचेर गेले आनी ते म्हणाले खंय क्रिस्तांव त्या चेडवा लागीं, भुरग्या लागीं, आमचो देव कुर्सार मेला वय, पूण ते आखेर न्ही, आमचो देव आतां जियेता, तो जिवंत जाला आनी तो जिवंत जेजू आमचे सांगाता सदांच आसा. मरना तावन तो जैतेवन जाला. ही दोतोनीच्या क्लासीत शिकिल्लें कितें आपलें तें पटापटाकन ताणें सांगलें त्या भुरग्याक. आनी भुरगें तें सत मानूंक लागलें. मगळ भाव भयणीनो, आमचो देव मेल्लो न्ही, आमचो देव जिवंत देव. आमचो देव, आमचो जेजू सदांच आमचे सांगाता आसचो, आमचे सांगाता रावचो जेजू. तो बळवंत, तो सत्यवंत. देखून आयचें फेस्त तें वर्तें फेस्त, व्हडलें फेस्त. आमी सडावत गद्दळाय पळयता जाल्यार जेजूच्या जल्माचें फेस्त, क्रिस्मस फेस्त. ती गद्दळाय तो सरबराय पुरो आसा खंडीत. भायर तें एक बिझनेसा रुपार सगळ्यांक क्रिस्तांवांक. पूण जेजूचें जनन तें फेस्त न्ही, ताच्याकी वर्तें फेस्त, पास्कांचें फेस्त. कित्याक म्हळ्यार जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, पुनर्जिवंत जाला. आनी आतां आमी जर हांगासर आसा जाल्यार त्या पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजू खातीर आनी जिवंत जेजू आमचे सांगाता जी येता देखून आमी हांगासर इतलीं जाणां आज आसा. मगळ भाव भयणीनो, हें वर्तें फेस्त संभ्रमूंक, जिवंत जेजूचो अणभव जोडूंक आमी पास्कांच्या फेस्ताक ह्या संभ्रमांत आसा. क्रिस्तांव समर्थ फडकिरी ती नाच करीचे म्हणून सांब पावलान चिंतलें, केदळा चिंतलें, जेजू परगडचे वेळार न्ही, जेजू जिवंत जाल्या उपरांत. पवित्र पुस्तक म्हणटा जिवंत जेजू ताका वाटेर बेडता आसतना दामस्काच्या वाटेर तो जिवंत जेजूची वळख तसो मोग अणभव करता. आनी सांब पावलो केदळा जिवंत जेजूचो नीज अणभव जोडलो. तो कितें म्हणटा, जर क्रिस्त मेल्ल्यांतलो जिवंत जावना जाल्यार आमी परगड करचो तो भावार्थ व्यर्थ. आनी तितलेंच न्ही, त्या जिवंत जेजूचो इतलो मोग अणभव केल्लो सांब पावलो म्हणटा, आपले हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. तशें म्हळ्यार जिवंत जेजू सदां काळ जियेता, आमचे तुमचे आनी म्हजे थंय सदांच तो आसा. ह्या जेजूचो जिवंत जेजूक आमी आज ताचें फेस्त संभ्रमता आसतना आमी कितें आमच्या नियाळाक, आमच्या सदांनी जिणयेंत आमी जियोंक शकता. पयलें, जेजूचें पुनर्जिवंतपण आमकां काळो कातावन उजवाडाक व्हरून पायता. फ्रॉम डार्कनेस टू लायट. उजवाड म्हणटा आसतना आमकां खुशी, एका तरेचो संतोश, संकेत तसलोच. संवसाराचें रचन जाता आसतना पयलें देवान तें रचन केल्लेंच उजवाड. जिविताचो संकेत, शांती, समाधान, संतोष असो संकेत. इजिप्तकार काळोखान सस्पतना इस्रायलकारांक देवान उजवाड दिलो, उजवाडान ती भरली. जेजूचें जनन जाता आसतना अंतकर आसले कडेन प्रकाश फांकलो. निकोदेम काळोखातावन उजवाडा कुशीन जेजू कुशीन आयलो, ताणें उजवाड देखलो. जुदास जेजू तावन काळोखा कुशीन गेलो, ताचें जिवीत नास जालें.
आयच्या वांजेलांत आमी पळयले त्यो स्त्रियो फांत्या पारार काळोखांतच दावान दावी आयल्यो आनी काळोखांतच आसल्ल्यो त्यो थंयसर जिवंत जेजू तांकां भेटलो. आयची देवस्तुती इतली आपुरबायेची आमी आराम केली काळोखान आनी काळोखान थंयसर उजवाड लाभलो. नवो उजवाड आमकां सदांच संतोष दिता, समाधान दिता. जिवंत जेजूच उजवाड तुमच्या आमच्या कुटुंबान, आमच्या जिणेन जर आमी हो संतोष हे समाधान ही शांती अनुभव करिना जाल्यार कितें फायदो. देखून आमी क्रिस्ताची फाटलां उदारां चप्पे जावंक न्ही, तोंड बावोवन जियोंक न्ही, निराशेन बरोवंक न्ही. कश्ट संकश्ट पिडा शिडा समस्या खंडीत जावन आसतात, पूण हाच्या मदें आमी जेजूची फाटलां उदारां देखून, जिवंत जेजूची फाटलां उदारां देखून आमी सदांच संतोशान आसूंक जाय. आनी हें संतोश वर्तेन देणें एका आस्पत्रेन डॉक्टराच्या क्लिनिकाचेर ही उतरां बरोवन आसलीं. There is no happiness in medicine and there is no medicine like happiness. वखदांत संतोष मेळना, पूण नीज संतोष तितलें वखद दुसरें ना. तें समाधान, तो संतोष, तो दादोसकाय ती जिवंत जेजू वरवीं जाता. देखून आमी सदांच संतोशान, आमी सदांच शांती समाधानान जियोंक. आमकां समस्या कश्ट संकश्ट आसल्यार एक फावटी एक टिचर क्लासींत एक बरें व्हडलें पेपर, धवें पेपर घेवन ताचेर ब्लॅक डॉट घालून भुरग्यांक दाखयलें, खालें पळयतात म्हणून. आनी भुरग्यांनी म्हळें तांचो एक डॉट आसा, काळें डॉट आसा. कोणेय एकल्यान सगळें धवें पेपर आसलें कोणेय पळोवना, तें डॉट मात्र पळयलें. आमी पळोवनशे आमचे कश्ट, आमचे समस्ये, आमची पिडा शिडा आमी केदाळा तेंच पळयता. हांव तो वेळ आमी त्या सोमयाचो आपुरबाय, तो उजवाड, तो संतोष, तें समाधान आमी वगडायता. दुसरें, जेजूक निके पेल्ल्या त्या फोंडा लागीं व्हडली शिळा आसली, ती शिळा लोळयल्ली. कित्याक? त्या फोंडातावन उजवाड येवच्या खातीर. वांजेलांत आमी आयकलें स्त्रियो पांत्यार उठून गेल्ल्यो जेजूच्या मोगान खंडीत, पूण जिवंत जेजूक मेळोंक न्ही, ताची कूड मागूंक पवित्र पुस्तक म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार जेजू कुसार बांदले ते गायी, ताणें वळवळ्ळे त्या कुडीर आसले. देखून ते मागूंक ती कूड निर्जीव कूड मागूंक गेल्ली ती. पूण कितें पळयतलीं? देवाची मांडावळ वेगळीच. वाटेन येतानाय मार्काच्या वांजेलांत आमी पळयता, वाटेन येतानाय ती टेन्शनार गेल्ली. थंय व्हडलो फातर कोणें गुंडावचो, कोण मेळटा कोण ना म्हूण चिंतलें ताणें. पूण थंयसर पळयतना फातर ऑलरेडी लोळोवन जाल्लो. तो फातर लोळयल्लो जेजूक भायर येवंक न्ही, पगार त्या स्त्रियांक भितर वचोंक. जेजूक ताच्या निके पार त्या फोंडार दवरलो फातर भायर गेलो. जेजूक वचोंक न्ही, आमकां वचोंक, आमकां जेजूक मेळोंक, आमकां जिवंत जेजूक मेळोंक, जिवंत जेजूक भेटोंक, तो उजवाड अनुभव करूंक. देखून आमी बरवस जोडूंक, बावार्थ घट करूंक, तो उजवाड आमी घेवंक. देखून थंयसर आसलो दूत कितें म्हणटा? तो हांगा ना. तो खंय आसा? तो हांगा ना जाल्यार खंय आसा? तो सगळ्यान आसा. तो तुमचे थंय, म्हजे थंय, आनी आज हांगासर आमचे थंय आसा. जेजूचो तो फोंडू रितो आनी थंयसर घडलेलीं घडितां पळोवन जेजू जिवंत जाला म्हणून न्ही. ताचे उपरांत कितें घडलें? ताच्या उपरांतले तो अनुभव एक एकल्याचो तो पळयल्यार खंडीत जेजू जिवंत जाला म्हूण समजता. जिवंतपण धर्मदूता थंय आसलो तो विशिश्ट अनुभव. मोरी मगदलेन, उरल्यो स्त्रियो, पेद्रू, जुवांव आनी उपरांत जम्या मदें दोगां शिसांक, 2 जाणांक, 12 जाणांक, 85 जाणांक पवित्र पुस्तक म्हणटा. इतल्या जाणांक जेजू मेळ्ळो, जेजू भेटलो, जिवंत जेजू भेटलो. हाच्या आदीं देव कशें भेटतालो? बडव्या मुखांतर, सर्वेस्पराच्या दुतां मुखांतर, न्हिदेंत आसतना, स्वप्नांत. पूण आज आतां जिवंत जेजू उजवाडांतच मेळटा. जेजू भेटता. कसल्यांक भेटता? ते शीस बियान आसलेले, खंती बेजारायन आसलेले तांकां भेटता.
तर जेजू तुमकां आनी म्हाका हर एक फावटी भेटता. प्रत्येक जावन आमी निराशी जाल्ल्या वेळार, धैर्य सांडलेल्या वेळार, आमी खंती दुकांत असलेल्या वेळार आमकां जेजूक भेटोंक खंयची की शिळा फातर आमकां अडकळ जाता. जेजू तो उजवाड आमकां मेळना. खंयसली शिळा ती आमच्याच अस्कतकायाची. आमच्या क्रिस्ती जिणयेंत आमी वायट संगतींक बलील जाल्ल्या वेळार आमचो मोसोर, आमचें हागें, आमचो वडपण, थोडे फावटी आमची संवसारीक कुशलकायच, संवसारीक चिंतापूस व्हडली शिळा जाता, व्हडलो फातर जाता. जेजूक मेळोंक आमकां जायना आनी त्या वेळार मात्र आमी मरणाक भियेता. जेजू आज म्हणटा मरणाक भियोंक गरज ना. देखून आमी क्रिस्तांवां मरणा वेळार आमकां बेना. मरणाच्या तणीर पावल्ल्या वेळार तुमी एक हांवें गडीत पळयलें, तुमी कांय आयकलां जावंक पुरो. डॉक्टर सचिन पारोब म्हणून तो ICUंत आस्पत्रेंत चड ताका सर्जन जावन वावर करूंक लागलो. तो म्हणटा खंयचें कामय वय पूण ते ICU भितर काम करचें, त्या पिडेस्तांक पळोवचें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर असलें पिडेस्तां सडावत भायर येवंक कश्ट. ती सदां तांची पिडा गूण जायनासतना मोरचींच चड. एक दीस ताच्या जिणयेन घडलेलें घडीत तो सांगता. तो पळयता थंयसर एकलो 70 years असो एकलो मालगडो व्यक्ती मरोंक रेडी जाला पूण रडता, जोरान रडता. कोणी नातली ताची. जोरान रडता, परत आनी परत रडता म्हणून डॉक्टर ताच्या लागीं गेलो की आनी विचारलें कित्याक रडताय. आनी ही ताणें म्हणली उतरां, म्हाका म्हजें सगळें जिवीत म्हज्या मुखार येता. हांव जिवीत पळोवनूच आसा. आनी त्या जिवितांत कितें पळयताय म्हणून विचारलें. ताणें म्हळें हांवें कितें करूंक नजो जाल्लें तें केलां आनी कितें करी जाय आसलें तें हांवें करूं ना. हांवें कितें करूंक नजो आसलें तें केलां, कितें करी जाय आसलें तें हांवें करूं ना. डॉक्टरांनी इमिडिएटली ताचे लागीं विचारलें की कितें तुवें करूंक आसलें, करूंक नजो जाल्लें केलां. तो म्हणलो हांवें कोणाची लक्षा करूं ना. हांवें बरेंपण करूंक वायट वस्तू वायट केलां. हेरां विशयान बरें उलोवंक म्हाका वेळ नातलो. हांव कुटुंबांत आसलो जाल्यार कुटुंबाच्या सांद्यान हांवें लक्षिल्ल्यान मोगी करूं ना. हांव बिजी जालो, हांव एकलो बिझनसमॅन जाल्लो. तरी तुवें कितें करूंक आसलें करूं नाय तें विचारलें. हांवें म्हजें सगळें जिवीतच वेस्ट केलां म्हणलें बरें बगलें. म्हाका मस्तू अवकाश आसले, कोणीय म्हाका दिसनातलीं. कोणी म्हज्या समाजेन म्हज्या कुटुंबांत हांवें सड्ड गण्य करूं ना. हांव आतां कंतिश्ट जालां, हांव आतां रडतां. तो रडोनूच आसलो. आनी तो डॉक्टर म्हणटा तुमकां कोणाकी ICU घेवंक जाय, आस्पत्रेक येवंक जाय, तुमकां येवंक जाय जाल्यार रडोन रडोन मरोंक जाय, डॉक्टराची उतरां, वा तुमकां हांसोन हांसोन तुमचो जीव सर्वेस्पराक भेटोवंक जाय. आमी निर्धार करचो. मोगळ भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत देवान दिल्लें वर्तें तेणें आमचें जिवीत आमी एक दीस तें आखेर करूंक आसा. ल्हानशें गडीत वा काणी सांगून हांव आखेर करतां. 2 कॅन्डलां, सुबीत कॅन्डलां डेकोरेट करून एका शॉपान दवरलीं काय. बारी सुबीत डेकोरेट केल्लीं. आनी त्या शॉपांत एकलो आयलो आनी दोनी सुबीत पळोवच्या पयलीं दोनी कॅन्डलां एकामेका उलोवंक लागलीं काय. एक कॅन्डल म्हणालें आमी इतलें बरें डेकोरेट केलां न्ही सुबीत, म्हाका बरो उजवाड पेटोवन मागण्या वेळार आल्तारीर दवरून उजवाड तो दिवंक जाय, मागीर हांवें करगोवंक जाय. तो आनी एक कॅन्डल म्हणालें तुका तकली समाना, इतलें डेकोरेशन केलां आमच्या दनयान सुबीत करून आमकां, आनी आमी पेटलीं जाल्यार हांव करगोवन वेता, कितें फायदो, हांव पेटोवंकच पेटना. इतलीं दोगांय जाणां दोनी कॅन्डलां थंय डिस्कस करनासतना एकलो थंयसर पावलो. ती दोनी सुबीत कॅन्डलां पळोवन तांच्या पिरकेजींत व्हडलें फेस्त जाल्लें. देखून ती दोनी कॅन्डलां घेवन गेलीं खंय आनी विगार बापांक दिलीं. विगार बापांनी मिरनेमाक व्हडल्या फेस्ताक मुखार दवरिचें बरें करून डेकोरेशनां केल्या अंत म्हणून. मिरनेमान फेस्त आयलें. मिरनेमान दोनी कॅन्डलां घेतलीं आनी ती पेटोवन मुखार आल्तारी मुखार दवरूंक आयलो. दोनी पेटलीं पूण इल्ल्या वेळान तें पेटाना म्हणलें पालवलें. सेकंड टायम मिरनेमान परतून हाडलें. तिसरे फावटी गेलें, ताका राग आयलो. कॅन्डल घेवन गेलें, साक्रिस्ती फाटल्यान जणल आसलें त्या फाटल्यान भायर उडयलें आनी दुसरें कॅन्डल दवरलें आनी दोनी कॅन्डलां उरलीं हांगासर मुखार आल्तारीर बरीं करून परजळलीं, पेटलीं, उजवाड दिलो, मागण्याक आदार दिलो.
मीस मुग्दताना फेस्ताचे मीस 11:30 वरां जालीं. मिरण्यामाक उडास आयलो ते कॅन्डल भायर उडयल्लें जणालांतल्यान आनी मिरण्यामान भायर वचून जणालांतल्यान तिळटना डेकोरेशन मात्र कॅन्डल करगोन तें गेलां कित्याक वत पडुल्लें. 11:30 जाल्लीं. डेकोरेशन मात्र उरलां. त्या कॅन्डलान उजवाड दिवना. डेकोरेशन मात्र उरलें. तुमी आनी हांव ह्या संवसारान डेकोरेशन न्ही. आमी ह्या संवसारान जेजून आमकां जिवीत दिल्लें वर्तें देणें जावन क्रिस्ताची फाटलाव धरां. आमी एक दीस करगोंक आसा. ह्या संवसारान आमचें आखेर जावंक आसा. पूण आमी आखेर जाता आसतना आमचो ताच्या पयलें तो उजवाड सगळ्यांक दिवया. सुमयाचो उजवाड आमच्या जिणये मुखांतर, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी हो उजवाड सगळ्यांक मेळच्या खातीर आनी हो उजवाड दिवंक उजवाडाचो उजवाड जेजूस जिवंत जेजू एवकरिस्तान कुमगारान हरी एक पावटी आमच्या काळजांनी येवचो. आमच्या कुटुंबाक येवं दी. आमच्या समाजाक येवं दी. आमच्या देशांत येवं दी. कितें सक्कड वायट घडटा तें भस्मून काडून दी. तो उजवाड सगळ्यांक शांतेन समाधानेन जियोंक आदार जावं दी म्हूण मागया. आमेन. आता तिसरो भाग पवित्र स्नानाचो संभ्रम. जेजून आमकां जोडुल्लें नवें जिवीत पवित्र स्नानान पयले फावटी लाभता. देखून आतां याजक पवित्र स्नानाचें उदक आशिर्वादीत करता. उपरांत पवित्र स्नाना वेळार केल्ल्यो आंघोण्यो आमी नव्यान करता. त्या नंतर पवित्र केल्लें उदक आमचेर शेणयतले. अशें क्रिस्तांतय पातकाक मरोवन नव्या जिणयेक उठल्या म्हूण आमी परगटतल्या. ह्या भागान ह्यो संगती आटापून आसात. सुरविल्लें मागणें, उदकाचेर आशिर्वाद, पवित्र स्नानाच्यो बासावण्यो नव्यान करच्यो. ह्या वेळार आमी वाती पेटोवच्यो. पवित्र उदकाचो शिवर. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नानाच्या उगडासाक ज्या उदकाचो आमचेर शिवर पडटलो त्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा आमच्या देवा लागीं मागोया. आमकां तो नवी करूं आनी आमी घेतलेल्या पवित्र आत्म्याक विश्वासी रावूंक तोच आमकां कृपा दिवं. सर्वेस्परा देवा आमच्या बापा, हे भोव पवित्र राती आमी तुजे भुरगीं जागरण करता. आजापांनी तुवें आमकां रचलाय आनी आदीक व्हडा आजापांनी तुवें आमकां सोडयलाय. असो आमी हे जागरणेंत दिनवाशी काळजाण उगडास करता. तर कणवळायेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या कुडींक जीव भरूंक आनी तो नितळ करूंक तुजे काकोळचेचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें. कित्याक म्हळ्यार उदका वरवीं तुजे परजेक तुवें गुलामपणांतली सोडयलें आनी अरण्यांत तिची ताण बगयली. उदका वरवीं तूं मनशा कडेन नवो करार करचो आसलोय म्हूण प्रवाद्यांनी परगटलें. शकी जेजून जॉर्दान न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाट जाल्लें आमचें सैंब पुना जल्माच्या नानांत तुवें नवें केलें. देखून हे उदक आमी घेतलेल्या पवित्र स्नानाचो उगडास जावं दी आनी ह्या पास्क परबे समयार पवित्र स्नान घेतलेल्या आमकां बाबा भयणीच्या संतोषांत आमकांय वांटो मेळोवन दी. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं.
स्वयंसेवक मुखार या वात पेटया तुमच्या ब्लॉकाक वचून लोकांचे वाती पेटोवंक कुमो करा. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, पास्काच्या गुठा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची साल आमी धरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानान आमकां निखे पेली. त्या पासून प्राचिता काळाचे दंडवून आमी पाळल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या समयार सैतानाक आनी तांच्या कामाक पाड करून आनी कथोलीक पवित्र सभेन देवाची सेवा साकरी करूं उतर दिवन आमी केल्ल्यो बसवण्यो आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजान उसारून सांगात, सैतानाक तुमी पाठ करतात मो आनी सगळ्या ताच्या कामाक पाठ करतात मो आनी सगळ्या ताच्या बोलवण्याक पाठ करतात मो. सर्व पदवेदार देवा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत म्हणतात मो. जेजू क्रिस्त तसो एकलो पूत अंकवर मरयेतां जल्मलो, ताणें कस्त मरण सजले आनी ताका निखे पेलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवांत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सुमयाक तुमी सत म्हणतात मो. बापा आनी पुतांत हांव उपजल्या. आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत म्हणतात मो. कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पदकाचे बक्षाने कुडीचे पुन्हा जिवानपण आनी ससनाचें जिवीत तुमी सत म्हणतात मो. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पदकाचे बक्षाने आमकां दिला तो सर्वेस्पर सर्व पदवेदार देव, आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, आम्हा सुमेस्तांक ससनाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळूं जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आतां आमी 5 जाण याजक 5 पॅसेज आसात. ह्या 5 पॅसेजांनी येता दोनी कुशीक आगमेंशन येता. आगमेंशन येयल्या उपरांत तुमच्यो वाती तुमी पालवाळवी.
आता भावात त्यांची प्रार्थना आरंभ जातात. उपरांत चवथो भाग दिनवासने बलिदानाचो सेवा धर्म काणिकेच्या गिता सवे प्रारंभ जाता आणि मिसाचें बलिदान मुंदारून वेता. ह्या भागान भक्तीपणान वांटो घेवया. तुमची जबाब. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. बापा आमचे मागणे ऐक. मोगाळा बाप्पा आमच्या पापसैबान सर बिस्पांनी याजक आनी धार्मीक भाव भयणांनी जेजूच्या जिवनपणाची बरी खबर ताचे परजेक उर्बेन परगट करून मरणा उपरांतल्या ससनी जिविता खातीर वावर करूंक प्रेरण दिशे तुजे सक्तेन तांकां बर म्हूण मागता. आमच्या देशाच्या मुखेल्यांनी आनी अधिकाऱ्यांनी सतान आनी नितीन जियोंक तशेंच आमच्या समाजेन मोगाचे आनी शांत समाधानाचे वातावरण रुपीत करूंक तांचे ते निस्वार्थी काळीज आनी उदार मन रस म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमी सर्वांनी पुनर्जिवंत जेजू क्रिस्ता साक्ष जावंक कुमक कर. संवसारी जिवीत मोठवे आनी अथेर म्हूण समजून सदां अमर जिविताचे दिश्ट दवरून जियोंक आमकां तुज्या कृपे बेसावांनी भर मन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या सर्व युवजनांनी आनी भुरग्यांनी शेगुणांनी फुलोवन बावडतान वाडून पवित्र सभेन तशेंच समाजेंत जिवंत जेजूक साक्ष जावचे बरें जिवीत जियोंक तुज्या पवित्र आत्म्याचे सक्तेन भर मन मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. परगांवांत आसच्या आमच्या कुटुंबादारांक आमच्या सर्व सैऱ्यांक आनी इश्ट मित्रांक शेजाऱ्यांक आनी दानींक तुज्या पुता जेजूच्या जिवंतपणाचो संतोष दिवन तांचें जिवीत सफळ कर. तांकां बरी भलायकी कामाक बरो प्रतिफळ आनी वावरांत तृप्ती लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. जिवंत जेजूचे रास आमच्या फिरगजेन आसा करूंक वावुरतेल्या सव आमच्या लायक मुखेल्यांक तांच्या वावरान सेवेन सुटसुटीत कर. पवित्र सभेन तांकां दिल्ली जबाबदारी सेवेद्वारी प्रामाणीकपणान जारी करूंक तांकां तुज्या कृपे बेसावांनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. सरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सर्वांक सासाण विशेव लाभय. पिडेस्त आनी उतरप्रायन कश्टतेल्यान जिवंतपणाच्या भरवशान जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आमी मागया. सर्गींच्या भोव मुखार बापा जिवंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजे मुखार उबारलेली सर्व मागणी तूं मानून घे.
ही मागणी करता तुझ्या पुता जेजूचे नावें. आमेन. Tuas dilendi vir, serás no braço vir, tu caste o pundita. Tu és delindeni, caldiam cicini, moganti samarpita. Tu és dilendi vir, serás no braço vir, tu caste o pundita. Tu és delindeni, caldiam cicini, moganti samarpita. Santos Chinyeso, tu eres un condimso, mogano bungi mumaka. Este legimi, sărăs na prasobi, tu caste o pundita. Tu este lindeni, caldi am cicini, moganti samarpita. Santos Chinyeso, tu ens am condimso, mogan wapungi mun mata. Tu este legimi, sărăs na prasobi, tu caste o pundita. Tu este lindeni, caldi am cicini, moganti samarpita.
जिवीत कष्ट संकष्टांचे तुझीच ते दैवी कृपेन कर पावन जीवन आमचे जीवित आमचे जीवित कष्ट संकष्टाचे तुझे सकते देवे कृपे कर पावन जीवन आमचे. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले सावंदी मन मागात. हे तुमच्या घरातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्या त्या सभेच्या आदावात सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्पर आमच्या मगाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आनी देणी मैपासान मानून घे. पास्काच्या गुठांत वांटो घेवंक तुवें आमकां फावो केलें, तर तुजे दिव्या पदवेन एम बलिदान आमकां ससनाच्या जिविताचें वखद जायशें कर. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देहेन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. ओ कैदो नितीसो आनी हा आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून हे उत्तम राती तुजे महिमेचे कीर्ती आनी वाहकनी ओट्या दबाजान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली, तसो तो दुलोभ निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काढता तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपण पुन्हा जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान उल्हास तो सगळो हो संसार आनी सर्गींचे सर्व दरबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. असल्या दिनवाशी काळजान भोव दयाळ बापा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी ही देणी हाडल्यांत, ती तूं मानून घे आनी तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कलतेपणी मागता. तुजे कथोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ.
तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या साकरा लियो आमच्या भगिवन बापा पासोत पिटर पौल आमच्या गुवळी बापा पासोत आनी धर्मदूतांनी परगटलेलो तोच खरो बाबार्थ सांबाळतेल्या आनी शिकयतेल्या पासोत. सर्वेस्परा तुझ्या साकरा आनी साकरणे खातीर आमची मागणी आयक. तुझ्या वेदी भोवतणी एकठांय जालेल्या आम्हा समेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. ससनाच्या जिव्या आनी खऱ्या देवा तुका वाकाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर स्वस्ती आनी तारण आम्हा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. अखे पवित्र सभेच्या एकवटांत आज आमी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आपले कुडीन पुनर्जीवन जालो ती भोव पवित्र रात संभ्रमता आनी त्याच जेजू क्रिस्ताचे आमच्या सुम्या देवा आनी देवाचे सदांच अवकार माये मरयेक भक्तीन वंदिता. तेच परी तिच्या पतीक भाग्यवान जुजेक तशेंच भाग्यवान पेद्रू आनी पावलो आनी आंद्रे जाकोब जुवांव तोमास जाकोब फिलीप लीन क्लेत क्लेमेंत क्लिस्त कर्नेल सिप्रियन लॉरेस क्रिसोगन जुवांव आनी पाव कॉस्म आनी दमियांव ह्या तुज्या दोनदूतांक आनी रक्त साक्षांक आनी समेज तुज्या भगेवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मार्गण्याच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा तुझ्या मनियरांची आणि सगळ्या कुटुंबाची इंदेनी मानून घे. उदका आनी पवित्र आत्म्या वरवीं तुवें नवो जल्म दिलाय आनी सर्व पातकाचे बक्षाने फावो केलाय. तांची पासोत ती आमी समर्पिता. ह्या जिवितान तुजी सबस्तकाय आमकां दी. ससनाचे केस्तींतले आमकां निभार आनी तुवें विंचून काडलेल्या मोदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या दुन्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती मानून घे. ती खरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसले बलिदान जावंक निर्मे जावं ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो आनी तुका आपल्या सर्व पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली आनी आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सस्ने कराराचें रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी समेस्त मनशां पासोत हें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थ सोगोट परगचुया. Novia
बापा आम्ही तुझे मणियारी आणि तुझी परजा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाचो पुन्हा जिवानपणाचो आणि सगळा सडण्याचो भक्तीपणे उगडास करता आणि तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवंत देवा आम्ही तुका समर्पिता हे निर्मळ पवित्र आणि संपूर्ण बली ओ चिपिताचो वंडो आणि ही सोडवणेची काल्स हांचेर तूं प्रसन्न जावन तुझे दयाळ दिश्ट घाल तुझ्या नितीवंत साकरा आबेलाची देणी बबर्तेच्या बापा अब्रामाचो याज्ञ आणि तुझ्या याजाका मेल्की सादेकाची बेठवणी तुवें मानून घेतली तेच परी हे बलिदान तुका मानो सर्व पदवेदार बापा तुझो दूत हे बलिदान सर्गार तुझे मुखार व्हरो म्हूण आमी कलतेपणे मागता अशें हे वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तां तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बर सर्वेस्परा आमच्या मेल्ल्यांची काकुळट कर भावार्थाची मोर आसून ती आमच्या आदीं गेल्यांत आनी विशवांत आसात आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्यांचो उडास काडया तांकां आनी क्रिस्तांत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड सूख आनी शांती मेळों आनी ह्या पत्क्यांक तुज्या गणीत काकुळतेचेर विश्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका पूण आमचीं पत्कां बगोस आनी जुआंव स्टेफान मतियस बार्नबस इनास अलेक्झांद्र मार्सेलीन पेद्रो फेलिसिता पेरपेत आगाता लुसिया आग्नेस सिसिलिया अनस्तासिया ह्या तुज्या धर्मदुतांच्या आनी रक्तसाक्षींच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या दायजांत आमकां एकठांय कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्या सर्व बऱ्यो वस्तू रसून जिवान आनी आशिर्वादान भरताय पवित्र करताय आनी आमकां वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमेन आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन देर घेवन गावुया आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र तुझे रस आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां बोगस आनी आमकां धाडले पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सर्वायठांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत सबस्त काय आमकां दी
सर्गींचे बागणे आमच्या सोडवून दरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरभुशान अत्रेक्तिल्यांक आमकां तुझे बुदाळ काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व वाकांतांतली वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवार्थाचेर दिस्त घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटांत सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माया मग असो आणि शांतीचो एकवट जावन एकामेकाक शांती दियात. पळया ही देवाची शळी संसाराचे पाप करता ते या शळयेच्या जेवणाक आपयलेले आम्ही सर्व सुभागे. काळजात आमच्या ये जेजूये दैविक तुझ्या देण्यान रेटोंक तू ये आमचे भितर रास करूंक ये तानेल्या भुकेल्या जेजू तुका काळजात आमच्या ये जेजूये दैविक तुझ्या आमचे भितर रास करूंक ये सगळी उण्या तू आमचो देव मोगाळ दर्या तू आमचो जीव दोलोक फेऱ्या तू आमचो विशेव निती सूर्या तू आमचो जीव तानेल्या भुकेल्या जेजू
गोळ्या कोकण गोळ्या काळजान तुये गोळ्या बऱ्या दुनिया कऱ्या मनान तुये फांके उजवाट निवार काळो दयेन तुये खालत्या या बिडारान निवास करून तुये जिजुये काळजा मनांत मुज्या भर म्हाका प्रकाशन सर्गीच्या जेजुराव बिडारांतल्या मुज्या राया सरकाळजांच्या जेजुये काळजा मनांत मुज्या भर म्हाका प्रकाशन सर्गीच्या जेजुराव बिडारांतल्या मुज्या मुद्या पायनान तुकाच भावार्थ्यान तूं दिताय सर्गीचे काट पोळका कुळतीन फावो करताय जीवनान तुज्या आत्मीकताय तूं लाभयताय कुर्पेन नेटोन हिंडान तुज्या एकवटायताय जिजुये काळजा मनांत मुज्या भर म्हाका प्रकाशन सर्गीच्या जेजुराव बिडारांतल्या मुज्या राया सरकाळजाच्या सर्गी उंड्या काळजांत आयला तुकाच तुवें मोडून दिलाय भागी येण्यात दोस केलाय पवित्र मोगान आमकां भरलाय सगळ्या काळजांत सुमयातीन वसता सगळ्या मोनांत वंदिता सगळे सत्यन स्तुती करता उपकार आठवण अर्गां दिता सगळ्या काळजांत सुमयातीन वसता सगळ्या मोनांत वंदिता सगळे सत्य स्तुती करता उपकार आठवण अर्गां दिता दैवीक शब्दान तूं उलयलाय मोगा संदेश तुवें दिलाय सर्गी खाणान संतोष केलाय आमकां तुजीच करून घेतला सगळ्या काळजांत सुमयातीन वसता सगळ्या मोनांत वंदिता सगळे सत्य स्तुती करता उपकार आठवण अर्गां दिता सगळ्या काळजांत सुमयातीन वसता सगळ्या मोनांत वंदिता सगळे सत्य स्तुती करता उपकार आठवण अर्गां दिता
सर्वेस्पर आमच्या प्रेतेच्या बापा पस्काच्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां दोशी केलाय. आतां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान आमचें काळजांबर आनी हे परी एका मनाची आनी एका काळजाची आमकां कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या दबाजीक परबे दिसा सर्व पदवेदार देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी दयाळपणी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारूं. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ सोमतस संतोष बरीत काळजाणी ताचे पुनर्जीवन पोवन तुमी संभ्रमतात. उतरावर्त्या आनंदान ससनाचे परबेन तुमी वांटो घेवंक फावो. आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सगळे सदा आसो. वचून येयात जिवंत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवाचे ओडकार हालेलुया हालेलुया. आमी सगळीं बसया. म्हाज्या भाव भयणीनो, हांगासर तिलसोन्यो जाल्लेंस हांगासर आमच्या CL सांद्या टावन अर्दो घंटो भर हांगासर मजेदार खेळ लक्की ड्रॉ एलम आसून ही सांज इल्लीशी मजेन खुर्सूंक अवकाश आसा. सर्वांनी रावून ह्या कार्याक सहकार दिजय म्हणून विनंती. विशेष आकर्षण आमी आमच्या 4 जण याजकां तुमकां परत एक अपुरबायेचें पास्काचें गीत गावन तुमकां आमी संतोश बरीत करतले. पास्का फेस्ताचे शुभाशय तुमकां मागतले. देखून तुमी अर्दो घंटो भर रावून ह्या कार्यान भाग घेवंक तुमकां आमी उलो दिता. तुमकां सर्वांक आमी सर्व याजक हांगासर हजर आसचें शांती समाधानाचें पास्का फेस्त जिवन जेजूचें शांती समाधान मागता. तुमकां तुमच्या कुटुंबादारांक तुमच्या घरांनी असलेल्या पिडेस्तांक परगांवांत असलेल्या सुमेस्तांक जेजूचें शांती समाधान मागता. तो तुमकां राखूं सांबाळूं म्हणून आमचें मागणें. फाल्यां पास्काच्या आयतारा मिसा सकाळीं 6:30 वरार 8 वरार इंग्लीश आनी 9 वरार 9:15 वरार आसतलें. सांजेर फाल्यां मीस आसचें ना. फाल्यां जावन सर्गाचे रानये आमोरी म्हणूंक उडास दवरा. पवित्र केल्लें पास्काचें उदक फाल्यां सकाळीं व्हरूंक अवकाश आसा. आज आसचो ना, फाल्यां सकाळीं जावन तुमी व्हरये. येमच्या आयतारा दैवीक काकुळतीचो आयतार. देखून नाका तयार आयज जावन फाल्यां सोमारा जावन 6:30 वरार आनी सांजेच्या मिसा पयलें दैवीक काकुळतीचो तेर्स आसतलो. देखून तुमी ह्या भक्तीपणान भाग घेवंक उलो दिता. बीजे डिवायन रेतीर मंदिरान फेस्त मीस 10:30 वरार परवा आयतारा आसतलें. सोमारा सकाळीं 9 वरार पयल्या कुंभकाराच्या भुरग्यांचें आनी तांच्या वडिलांचें मिटींग फिरगस सालांत आसतलें. सुखानासता हजर जावंक विनंती करता. भुरग्यांच्या वर्साक भुरग्यां खातीर एप्रील 13, 14 आनी 15 तारीखेर भुरग्यांक विशेष रजे शिबीर आसा केलां. सकट भुरग्यांनी ह्या शिबिरान भाग घेत जाय म्हणली आमची आशा. पूण धाडचें कामांत वडिलांनीच करी जाय. तांकां वड हाडूंक आमच्यान जायना. देखून वडिलांनी तुमच्या भुरग्याक ह्या 3 दिसाच्या शिबिराक धाडूंक विनंती करता. करेजमाचो सॅक्रिफीस काबारा कोणेय दिवंक नात तांणी येमच्या आयतारा भितर ती पावीत करूंक विनंती करता. दान इंटरलॉका खातीर आयलेलें ग्रेगरी डिसोजा कद्री काईबट्टल 3रो वाडो 3000. नाव नाका शिवबाग पयलो वाडो 5000.
नाव नाका लोवर बेंदूर तिसरो वाडो 10,000. लोवर बेंदूर 5व्या वाड्या एका दानीन मेडिकल फंडा 25,000 दान दिल्यात. नाव नाका म्हणून अप्पर बेंदूर पयलो वाडो 5,000. लोवर बेंदूरच्या एका दानीन रुपये 20,000 रिलिजियस आर्टिकल्स धार्मीक वस्तू खातीर दान दिल्यात. तांकां देव बरें करूं म्हणटा. देवाची विस्नार बेसांवां तांचेर मागता. आज आनी ब्रेस्तारा तुमी हांगासर मिसाक वापरलेली गोल्डन कलराची सर्ब सिबोरियम कालशी हांगासर आल्तारीक पुरुषा बावतेदारां सोपचे दिवे हे सकट नोवेस हाडल्यात. जाई तो खर्च जाला, इलेक्शन दान आयला आनी कोणाय कितें दान दिवंक मन आसा जाल्यार तुमच्या उडासान ते दिया. मीस भेटयतना केल्ल्या मागण्याचो फळ दानिकी धराळ मापान लाभता म्हणलें तुमी उडास चोवन कोणाय कितें दिवंक जाय जाल्यार सोमारा तावन तुमी येवन ऑफिसांत ह्यो वस्तू स्पॉन्सर करूंक तुमकां अवकाश आसा. आनी की थोड्यो गरजेच्यो फिरगजेक वस्तू आमकां हाडूंक आसात. तुमच्या बऱ्या मनान तें साध्य जातलें म्हणून हांव पाती येता. आदल्या आयताराचें इस्मॉल रुपये 94,620 रुपये. सिस्टर राणी मरियाच्या फिल्माक एकठांय जाल्लें कुशेचें दान 43,200 हें सगळें दान तांकां आमी पावीत केलां. भावार्थाचें जैत नाटकाक एकठांय जाल्लें कुशेचें दान 17,280 रुपये. उदार मन दाखयल्या तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवादाची 2 उतरां. ताळयांच्या आयतारा ताळयो बेंजार करची सेरेमनी करूंक अवकाश करून तयार केल्ल्या सांतेरेज हायस्कूल प्रिंसिपल सिस्टर लुड्स आनी हेर सर्व धर्म भयणींक देव बरें करूं म्हणटा. ताळयो नितळ करूंक त्यो तालास करूंक कुमो केल्ल्या उपाध्यक्ष कार्यदर्शी गुरकार आनी फिरगजगारांचो आनी हांगासर येवन सेवा केल्ल्या सर्वांचो आमी उपकार बावडटावन देव बरें करूं. ताळयांच्या आयतारा संजेर धार्मीक नाटक सदर केल्ल्या सर्व आर्टिस्टांक प्रत्येक जावन आमच्या फिरगजेच्या कलाकारांक सदार करूंक मुखेलपण घेतलेल्या उपाध्यक्ष श्रीमान दीपक डिसोजा आनी ताका सांगा दिल्ल्या आनी वावुरलेल्या सर्वांक देव बरें करूं. फाटल्या 3 दिसांनी सावंड सिस्टम अध्यक्षिल्ल्या क्रिस इलेक्ट्रॉनिक्स आनी सावंड सोमोला क्रिस्टीक ताच्या शिबंदीक देव बरें करूं. भगवंत हप्त्याची कदेलांचे मंडावर करून दिल्ल्या जेक एंटरप्रायझस आनी ताच्या शिबंदीक देव बरें करूं. इंडस्ट्रियल फॅना तालास केल्ल्या ट्विन्स इलेक्ट्रॉनिक्स तसो मालक प्रवीण आनी ताच्या सिबंदीक देव बरें करूं. सगळें वर्स व्हिडिओग्राफी फोटोग्राफी आनी आमची सर्व कार्यक्रमां लायव्ह आनी व्हिडिओ मुखांतर घालना बेंदूरचें नांव अंतरजळार फामाद करच्या VL मिडिया आनी हाचो मालक विजय डिसोजाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. जायते मिनतकान फिरगजेची सर्व कार्यक्रमां आमच्या विविध माध्यमाचेर येवचे बरी करता. तसो आमी उपकार बावडटा. निस्वार्थी सेवा कांय इल्लेशे ताच्या कामाक इल्लेशे मात्र आमी ताका पेमेंट करचे पूण ताची सडाव सेवा धर्मार्थ तो करता ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तसोच तो कॅनरा कम्युनिकेशन केंद्राचो प्रमुख व्हिडिओग्राफर. कसल्याय लायव्ह कार्यक्रमांक तुमी तांकां संपर्क करून आमच्या फिरगजेचो सहकार दिया ताच्या वावराक म्हणून तुमचे लागीं आमची कालती विनंती. देवस्तुती सोलोवन वेल्ल्या सर्वांक मुखेलपण घेतलेल्या देवस्तुती आयोगाची संचालकी जेसिंता कुलासोसो आनी सांद्यांक तांकां सहकार दिल्ल्या सर्वांक तरबेत केल्ल्या बाप विवेक पिंटो तुमकां देव बरें करूं. भगवंत हप्त्यान ब्रेस्तारा शुक्रारा शनिवाराच्या संभ्रमाक बसकेची मंडावळ करूंक वावरलेल्या गवळी परिशदेक च्या सर्व संध्या प्रत्येक जण उपाध्यक्ष कार्यदर्शी आयोग संयोजक गुरकार प्रतिनिधी आनी सर्व स्वयंसेवकांक धन्यवाद. सगळ्या भगवंत हप्त्यांच्या कामाक मोगाची सेवा दिल्ल्या सर्व वेदी सेवकांक तांच्या एनिमेटर्सांक आनी मार्गदर्शन दिल्ल्या बाप ऑस्मंड तुमकां देव बरें करूं. ब्रेस्तारा आनी शनिवारा आल्तारेक फुलांनी सोबयलेल्या बेतनी आनी येसी धन भयणींक देव बरें करूं. आनी सर्व आमकां फुलां दान दिल्ल्या जॉर्ज वॉल्टर मेंडोन्सा हांचो आमी काळजान दावन उपकार बावडटा. देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या फुलांचो खर्च ह्या कुटुंबान दिला तांचो आमी उपकार बावडटा.
भगवंत हप्त्यांत आनी हेर दिसांनी आपल्या सेवा दिमच्या अरुण जेवण च्या कॉफी इत्यादी कुशेन तयार करूंक मुखेलपण घेमच्या आमच्या याजकांचो रांदपी मॅक्सिम सिकेरीक देव बरें करूं. ह्या आमच्या सर्व कार्यावळी फिरगजगारांची वाहनां रावोवंक अवकाश करून दिल्या. सांत आग्नेस कन्व्हेंट सुपिरियर, सांत आग्नेस स्पेशल स्कूल सुपिरियराक तांच्या AC धर्म भयणींक देव बरें करूं म्हणटा. निमाण्या ब्रेस्तरांनी हालेलुयाच्या सुनवारा फुलां दिल्ल्या जॉर्ज वॉल्टर मेंडोन्स आनी कुटाम कद्री रॉकवाडो देव बरें करूं. श्रीमान नवीन डी पौल आनी कुटाम कालवारी वाडो 25,000 भगवंत आपत्याच्या कर्सांक दान जावन दिलां. लोवर बेंदूरच्या एका दानीन इस्टर कॅन्डला स्टँडा खातीर 25,000 तयार जावन वेळार त्या मुखल्या दिसांनी नवें इस्टर कॅन्डल दवरचें स्टँड आमकां येतलें. तुमकां देव बरें करूं. दान मुर्दोम दिवन भगवंत आपत्याच्या कर्साक आदार दिल्ल्या सर्व मुर्दोमांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. उदार मनान तांणी दान दिलां तांची नांवां ह्या परी आसात. बेनेडिक्ट डिसोजा बलमाटा, थॉमस डिसोजा बलमाटा, शिवबाग पयलो वाडो, आडी रॉड्रिक्स बेंदोरवेल, लॉरेन्स मिस्कित बेंदोरवेल, नॅन्सी झीना डिसोजा बेंदोरवेल, विन्सेंट नोरोना बेंदोरवेल, स्टॅनी डिसोजा बिकर्नाकट्टे, नवीन डी पौला कॅल्बरी, थॉमस सल्डाना कॅल्बरी, अनिल वेगस आणि गोटाम चर्च व्यू, संतोष डिमेलो आणि गोटाम चर्च वॉर्ड, मर्लिन डिसोजा चर्च वाडो, विलियम गॉन्साल्विस आणि गोटाम इगर्जे वाडो, ट्रेझा मेरी फेर्नांडीस चर्च वॉर्ड, हेनरी मोनिटा डिसोजा चर्च वाडो, अँटनी डिसिल्वा आणि गोटाम चर्च वॉर्ड, वॉल्टर लोबो आणि गोटाम चर्च वॉर्ड, नावनाका चर्च वॉर्ड, क्लेवी मॉरस आणि गोटाम चर्च वॉर्ड, फिलिप कॉड्रस आणि गोटाम कद्री, केविन रॉड्रिगस कादरी, रोनाल्ड तावरो कादरी, नावनाका कादरी रॉक्स, संध्या डिसोजा कादरी रॉक्स, क्लॅरेन्स मचादो आणि गोटाम कादरी रॉक्स, जेडन लू क्रास्ता कादरी रॉक्स, जुवेल रूड क्रास्ता कादरी रॉक्स, लियाना जीन क्रास्ता कादरी रॉक्स, अपोलिनारिस अल्वारेस आणि गोटाम कादरी रॉक्स, विन्सेंट गोवियस आणि गोटाम कादरी रॉक्स, ऑस्वर्ड फेर्नांडीस आणि गोटाम कादरी रॉक्स, नावनाका काई बट्टल, लॉरेन्स आणि शीला पिंटो काई बट्टल, नावनाका काई बट्टल, मार्गरेट मतायस आणि रेगो काई बट्टल, लुईस वास आणि गोटाम काई बट्टल, आल्वर्ड फर्नांडीस आणि काई बट्टल, असुमता डिसोजा काई बट्टल, अवित बर्बोज आणि कोटाम काई बट्टल, गॉडविन पायस काई बट्टल, मेल्विन मॉरस काई बट्टल, एलोइशियस डिसोजा आणि गोटाम कंकनाडी, जैसन डिसोजा कंकनाडी, फिलोमेना डिसोजा कंकनाडी, एडविन फर्नांडिस कंकनाडी, मॅक्सिम मंतेरो कंकनाडी, एरिक डिसोजा कंकनाडी, जेम्स सिक्वेरा आणि कोटाम कंकनाडी, अँटनी एरन फर्नांडिस कंकनाडी, कमिलिया मस्करेनस लोबर बेंदूर, प्रियांका मरिया डिसोजा लोबर बेंदूर, मेल्विन ग्रेसी पेरिस लोबर बेंदूर, फिलोमेना सेबास्टियन डिसोजा लोबर बेंदूर, पीटर ऑल्विन डिसोजा लोबर बेंदूर, माइकल गोन्साल्विस लोबर बेंदूर, ग्रेशन डिसोजा लोबर बेंदूर, एलन फर्नांडिस लोबर बेंदूर, ग्रेस मिरांदा लोबर बेंदूर, फेलिसिटा रोड्रिगस लोबर बेंदूर, एलन फर्नांडिस लोबर बेंदूर, नावनाका लोबर कद्री, फ्लोरा पिंटो लोबर कद्री, फ्रेनिल डिसोजा लोबर कद्री, विन्सेंट क्रास्ता लोबर कद्री, ब्रायन आणि टीना रेगो मल्लिकट्टे, वॉल्टर डिसोजा आणि गोटा मल्लिकट्टे, सुनील डिसोजा मल्लिकट्टे, फ्रांसिस क्रास्ता मल्लिकट्टे, नावनाका मल्लिकट्टे, इग्नेशियस हिलारी गोवियस मल्लिकट्टे, हेलेन डेसा मल्लिकट्टे, विन्सेंट लॅन्सी लोबो आणि गोटा मल्लिकट्टे, एडविन डिसिल्वा आणि गोटाम नंतूर, लिली डिसोजा आणि गोटाम नंतूर, ग्लॅडिस मिस्कित नंतूर, नावनाका नंतूर, ग्रेगरी सेराव आणि गोटाम पदवा, विनोद डिसोजा आणि गोटाम पदवा, नावनाका पदवा, वलेरियन सल्डाना पदवा, नावनाका शिवाबाग, नवीन आणि प्रतिभा मेंडोन्सा शिवाबाग, जोसेफ डिसोजा शिवाबाग, जुलियट पेरेरा शिवाबाग, एलोशियस सुवारेस आणि गोटाम शिवाबाग, मॅथ्यू डिसोजा आणि गोटाम शिवाबाग, स्टॅनी वेगस आणि गोटाम शिवाबाग, ग्रेसी मोंतेरो शिवाबाग, AC कुरियन शिवाबाग, जॉन फर्नांडिस आणि गोटाम तारेतोटा, ऑरिक पिंटो आणि गोटाम टोलगेट,
Valerian Di Mello Tollgate, Alvin Rebello Tollgate, Monty Placid Isoza Tollgate, Naunaka Tollgate, John Mendes Kanikotam Upper Bendur, Flavilla Pinto Upper Bendur, Irene Saldana Nikotam Upper Bendur, Carmen D'Souza Upper Bendur, Rita Tauro Upper Bendur, Colin Roy Nikotam Upper Bendur, Alice Pinto Upper Bendur, CL Rodriguez Upper Bendur, Levin Henry Dikun Upper Bendur, Praveen Preeta D'Souza Upper Bendur, Henry Castellin Upper Bendur, Naunaka Upper Bendur, Rita D'Souza Nikotar Upper Bendur. या सर्वांक मी काळजांतावन देव बरें कर म्हणटावन तुमच्या ते सभा खातीर आमी मिसाचें बलिदान भेटयलां तुमचे पासोत मागलां. इगर्जे भितर सगळ्या वर्साल तारेची आनी साक्रिस्तीची नितळाय करचे आनी प्रत्येक जाण करेजमांत आनी भाग्यवंत आपत्यान दिमच्या विशेष सेवेक स्त्रियांचो पंगड ऑल्टर एंजल्स आनी सेवा दितेल्या सर्वांक देव बरें करूं. पास्काचे वात दान दिल्ले अन्ना डिसोजा आनी कोटाम लोवर बेंदूर चवथो वडो तिका देव बरें करूं. भायर उक्त्या मैदानार कुर्साच्या वाटेक तयार केल्ल्या आनी कुर्साची वाट बऱ्या तरान जावंक वावुरलेल्या तशेंच सगळ्या हप्त्यान वावर दिल्या उपाध्यक्ष दीपक डिसोजा, कार्यदर्शी श्रीमान रॉयसन फ्रायस, आयोग संयोजक लॉय रेगो, गवळीक परिशद सदस्य सर आयोग तशेंच CALच्या सर्व युवा जनांक देव बरें करूं. सहकार दिल्या सुमेशान धन्यवाद. तशेंच कुर्सां वाड करूंक सांत आग्नेस कॅम्पस वदक आशिल्ल्या AC दंभयण्यांक देव बरें करूं. भगवंत आपल्याची देवस्तुती अर्था बरीत आनी भक्ती बरीत करूंक वावुरलेल्या आमच्या वॉर्डांच्या भुरग्यांच्या तशेंच धर्म भयणींच्या गायन मंडळी आनी तरबेती दिल्ल्या कॉयर मेस्त्री डेनिस गोन्साल विसाक, इंग्लीश कॉयराची जबाबदारी पळोवच्या श्रीमती अनित फ्रँकाक आनी वाजंत्रा केलोवन सहकार दिल्ल्या सुमेशांक देव बरें करूं. मैदानाचेर मांडावळ घालूंक नितळाय करूंक वावुरलेल्या आमच्या सर्व खामेल्यांक तांचो मुखेली रावीक सांगाता वावुरलेल्या ऑफिसाच्या सिबंदेक देव बरें करूं. स्वयंसेवक जावन सेवा दिल्ल्या तुमकां सुमेशांक देव बरें करूं. कोणायचे नांवां सोन गेल्यार तांकांय देव बरें करूं. सगळ्यांक पास्का फेस्ताचे शुभाशय मागता. देवाची दराळ बेसावां जीवन जेजूची आशिर्वादा तुमचेर, तुमच्या वावराचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर मागता. हॅपी इस्टर टू ऑल ऑफ यू अँड गॉड ब्लेस यू. आनी उपरांतलो थोडो वेळ हांगासर मनोरंजन आसतलें. अकरेच्या गिताक उबे रावया. तवळ हांगासर वेदी तयार करतात. उपरांत थोडो एक गीत याजका तावन आसा. उपरांत खेळ आसात, लकी ड्रॉ आसा. रावून सहकार दिवंक विनंती. मगचनो भगवंत आपत्याची सगळी देवस्तुती आनी वर्साभर सगळी देवदुती वेवस्थीत करच्या तुमच्या आनी आमच्या मगाळ विगार बाबाक मनादीक बाब वॉल्टर डिसोजा, फिरगज याजक मनादीक बाब ऑजमंड, मनादीक बाब अरुण, सैरे याजक मनादीक बाब आयबन आनी मनादीक बाब लिओ आनी म्हज्या तर्फेन तुमच्या तर्फेन तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आनी फेस्ताचे उल्हास हांव पाठयता. तुमकां समेश सांगी पास्का फेस्ताचे शुभाशय.
questão, आम्हा पासत विनंती कर भगवंत कुसाचे कृपेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. Check, check. सुमेसांग पास्का पासाचे शुभाशय पठयता. मगशनो आमचे मुखार आसा आमचो विकार बाप इदोडिस्तांनी मस्त पदां घडल्यांत आज आमच्या खातीरच आयच्या ह्या संदर्भाक साह जाल्ले एक पास्काचें गीत ते तांच्या 6 याजकां सांगाती आतां गायतले. दया करून हाचे नंतर इमिडिएटली आमी आतां ऑक्शन करता. तुमचे आमचे व्हॉलेंटियर check, check, check. आमचे व्हॉलेंटियर तुमचे लागीं येताना दया करून टिकेट्यो काडून घेया आनी तांकां सहकार दिया. एका टिकेटीक 20 रुपये, 100 टिकेटी काडून गेल्यार 100 रुपये. दया करून गमानान दवरचे. 20 रुपीज चेंज आसना त्या देखून एक फूल शीट काडून सहकार दिया. 100 रुपीजाक 100 टिकेटी दितात त्या देखून प्रायजां मागीर हांव कितें म्हूण अनाउन्स करतलो. आतां पयलें जावन आयच्या कार्याचे हे गीत विकार बाबा सांगी 6 याजक गायतले. तुम्ही सर्वांनी हातां राखून रावचे. थोड्याच वेळान आमचो विकार बाप मुखार येतलो आनी आयच्या ह्या कार्याची सुरवात करतलो. तुमकां सुमेस्तां आमकां सहकार्य दुरुस्त तुम्ही दिला. दया करून टिकेट काडून येवन सहकार दिया म्हणून परत तुमच्या लागीं उपकार मागता. देव बरें करूं. Please come. Check, check. Hello, test check. मगचनो हावजीचे टिकेटीचे एदोळस सेलाक आसात त्या देखून एका टिकेटीक 20 रुपीज त्या देखून 100 टिकेटीक 100 रुपयाचे दर आमी निगत केल्या. सो काइंडली बाय द टिकेट्स अँड हेल्प अस टू कंटिन्यू द हाऊसिंग. तुमच्या लागीं आमचे व्हॉलेंटियर्स येतात त्या देखून तुम्ही त्यो टिकेटी घेवच्यो. चेक हॅलो चेक. check. Hello. Hello, mic check, check. Check, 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 check. Hello check check. Check. Hello check. Check, mic check. Hello. Hello, mic check, check. check, check. Hello check. Check, check. वर्त संभ्रमात पाच परबेसो जिगो जीवन जाल्या फेस्तासो मनशा कुळाक बडबर भवशासो संभ्रम वर्त आमच्या भावार्थासो जीवन जाला जेजू जीवन जाला सातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवें जिवीत जेजू घेऊन आयला जीवन जाला जेजू जीवन जाला सातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवें जिवीत जेजू घेऊन आयला. मनशा तारोक जावन जेजू आयलो कसा दुखान बगीतर जालो सतानी ती खातीर तो झुजलो बनपास बंदर काडूंक वावुरलो जीवन जाला जेजू जीवन जाला पातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवें जिवी जेजू घेऊन आयला.
सारे फुडारी एकठांय जाले फडकी रोवारो मांडूंक लागले सोम्या विरोध वड मतलब केलो दुडू दिवन तांणी जेजूक धरलो जीवन जाला जेजू जीवन जाला पातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवे जिवी जेजू घेऊन आयला हरादी कुरीस कांदार दिलो कलवारी दोंगर सोडूंक लायलो दोगा सोरा मोदे कुरसायलो सोडवून दाराचो जीवच काडलो जीवन जाला जेजू जीवन जाला पातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवे जिवी जेजू घेऊन आयला जेजू पादकावो जे बाबयले आमचे खातीर जिवी पेडयले तुझा सगळे रगत वारयले आमकां देवा थंय राजी केले जीवन जाला जेजू जीवन जाला पातक मेला जेजू मरण जिंकला स्वर्गा संसारात संतोष भरला नवे जिवी जेजू घेऊन आयला जेजू मरणांत जीवन जाला आपल्या श्रीसांग तो दिश्टी पडला अखेर पर्यंत सांगात बसयला तुमी करोसू जीवन जाला संतोष पावया उल्हास करया गणया देवा ठिण वाचूया जेजू खातीर सर्जी येवया जीवन जेजूचे साक्षी जावया संतोष पावया उल्हास करया गणया देवा ठिण वाचूया जेजू खातीर सर्जी येवया जीवन जेजूचे साक्षी जावया थँक्यू गॉड ब्लेस देव बरें करूं ताळी आवाज मात पावना जोरान एक बुडी ताळयो सगळी आमच्या पदरा भांग